मॅडम, विशय आसा गोविंद गावडे. आमी पळयता की तेणें एक स्टेटमेंट केलो की गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान श्रमशक्ती भवनाच्या सकयल फायली पास करपाक पयशे घेता. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर येता, फायली पास करपाक पयशे घेता. पयलीं म्हाका एक सांग, हो गोविंद गावडे कोण? तो ताज महल बांदतलो तो मरे शेहनशाह? तो आनी कितें करतलो? ताका कितें आसा? सद्या ताका धुकल्लो आसतलो खुर्चे वयल्यान ताका आपटिलो आसतलो. ताका लागून कितें तरी करूंक जाय न्हू. मागीर लोकांक कसो सांगतलो तो आपल्या खुर्चे वरसून देंवयला म्हणून? मागीर कितें तरी भाशण करूंक जाय म्हणून तो भाशण करता आनी ताका काडून उडयला म्हणून मागीर तो म्हणून बॉब मारतलो. आपल्याक आनी काडून उडयला, आपणें अशें उलयलें सरकाराच्या विरोध म्हणून काडलें, अशें कितें म्हणटा आसतलो तो. ते नाटक सगळें. तो नाटक करपाक नंबर 1 न्हू. म्हाका जाल्यार तेजें नांव सुद्दां घेवन दिसना. कित्याक ताज महल बांदपी तो शेहनशाह म्हणटात ताका. मॅडम, जेन्ना आतां पावसान एक जोर धरलेलो आहा आनी आमी जेन्ना पळयता की उदीक साठटा, आतां दिवजा सर्कल उदीक साठटा, थंय एक दिवजा सर्कल एक कचऱ्याचो ढेरूच आहा आनी थंय जे उदीक सांठोवन जो वास पडटा थंय पुलिसूय ड्युटी करता. लोक जेन्ना कामाक म्हणून भितूर सिटीन सरता ते उदीक तेंचेरूय उसायटा. जशें कितें लग्नाक भितूर सरतना एक इत्तेर मारता पळय, इत्तेर मारता पळय, तशें कशें. पळय कितें आसा न्हू, ह्या सरकाराचें काम न्ही खंयच्याच वाटेन बरें जालां अशें दिसून येना. आनी पावसान अचानक अशें म्हणीत ना. कित्याक जाणा, हेज्या पयलीं सुद्दां कितें म्हणटा ते मे म्हयन्यांनी 15 तारखे उपरांत केन्ना पावस येतलो गरमीच्या हितून सगळ्या लोकांक खबर आसता. तांकां तें खरें म्हणून जाल्यार करचें म्हणून हे लोक भलतेच कितें करता, फक्त आज्जेचे बोटवे खावपाक लागून आनी अशें करून लोकांचे पाड घालतात. मागीर ते तीर्थ आंगार पडचें ना जाल्यार कितें पडटलें? लोकांक हें आसा तरी सुद्दां कितें आसा, भिवपाची गरज ना म्हणपाचें आनी ओगी रावपाचें. तुमकां खबर आसा, आतां न्ही म्हाका एक मुद्द्याचेर तुमकां सांगपाचें आसा. हालींच ह्या सरकारा भितर म्हणजे ह्याच 6 म्हयन्या भितर पयलीं एक नाल्लाचो MLA आसलेलो, तेणें भाशण उलयलें की आपल्याक 20 लाख दिवचे पडले एक फायल पास करपाक. आतां हो दुसरो शेहनशाह तो पयशे दिता म्हणून येता. म्हणजे भिवपाची गरज ना, करता कितें? भिवपाची गरज ना, करता कितें? हेणें 8 जाणांक बेब्या काडले आपली खुर्ची सांबाळपाक. हेज्या पयलीं हांकां आमी सांगलेलें की असो एक MLA आसा, तोमी नवेस म्हणपी, ताका खरें म्हणून जाल्यार भायर आपटी म्हणून. तो बायलांची जे करता नाटकां ताका लागून ताका भायर उडय म्हणून. हेणें केन्ना तें करूंक ना, अशें. आनी हेकाच लागून न्हू हे अशें पाड जायत वता. प्रत्येकाक न्हू हेणें अशी पंख फडफडपाक दिल्या. प्रत्येकाक भिवपाची गरज ना पळय आसा, तेणें हांकां पंख फैलोवपाक दिल्या. आनी म्हणूनच हेंची अशी आहा, हांकां शिस्त म्हणटा ती ना. अध्यक्ष पळयना, तेजेर कारवाई जातली म्हणटा. अध्यक्ष म्हणटा कारवाई तेजेर आपूण करतलो म्हणून. कारवाई करतलो म्हणजे तुमी इन्क्वायरी करतलो. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट इन्क्वायरी करता, भिवपाची गरज ना इन्क्वायरी करता. फुडें फुडें असलेंच चल्लां ह्या सरकाराचें. आनी कांय ना. हेंच्यांनी खरें भितूर कितें चल्लां हें शेहनशान उलोवन दाखयलें. भितूर जें चल्लां तें शेहनशान उलोवन दाखयलें. खरें म्हणल्यार शेहनशाह कापासतात आसलेली की जेन्ना तेच्या वाड्या वयलो तो मेलो पळय, तो आत्महत्या करून मेलो हेज्या जॉबाच्या वेळार स्कॅम चल्लेले, ते आज्जेचो बटवो चल्लेलो जॉबाच्या वेळार. ती कोण साखळीची मॅडम आसली पळय, तिचें नांव घेवन खरें म्हणलें शेहनशान सांगूंक जाय आसलें की अशें चल्लां आनी ही ती बायल म्हणून, ही साखळीची मॅडम म्हणून. तेन्ना हेज्या तोंडार ताळे पडलेले. कित्याक होय बी मेतेर आसा न्हू, होय बी मेतेर आहा. आनी ते सतर्कराक लायलो गोळाक फासा आनी काबार केलो. तेजे मोड्याचें कांय ना, तो मरोन गेलो. जो मनीस तूं म्हाका सांग सरळ बरोवन दिता आनी वयल्यान आपले बायलेची भांगरां दिवन लोकांचे रीण फारीक करता, तो मरता कसो? हेजेर चवकशी आहा ना? कित्याक हे सगळे आज्जेचे बटवेची कामां. हांकां स्कॅम म्हटलो की राग येता म्हणून हांकां आज्जेचो बटवो हांकां कट्टी दिवंक जाय, कट्टी हातीन. आनी कांय ना. हो शेहनशाह पळय आहा, भाशण बरें उलयता, झेत बरें मारता. आतां ताका आपटीतले न्हू म्हणून हें करता. खरें भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय, तेणें हांकां सगळ्यांक असल्यांक 3-4 अशे आसा तेजे मिनिस्टर आमदार, तांकां खरें आपटूंक जाय. बेब्याक घेतल्यात मरे तुवें आनी कितें झेत मारता? बेब्याकूय आल्या तो बेबो कलांगूटचो बेबो डराव सरकाराच्या नांवान बॉब मारिना तर तोय मारता. हांकां शिस्त आहा, हांकां रीत आहा. हांकां तो अध्यक्षांनी सांगता आमी कारवाई करतले म्हणून. कांय जावचें ना कारवाई बिरवाई, कांय जावपाचें ना कारवाई बिरवाई. हे अशेंच चाललेलें आहा हेंचें.
जेन्ना मॅडम हो विशय तुम्ही बी जे पीचेर एक घेतलेलो आनी आमी पळयता की एक नॅशनल न्यूज सुद्दां चल्लेली आहा की बी जे पीचेच हे हायवेचेर कृत्य करतना येता तेंच्याच पार्टी कार्यालयान सुद्दां दुसरो व्हिडिओ एक व्हायरल जालो की तोय थंय अशी अश्लीन हे करता. कितें आसा खबर आहा BJP भारत को चलाने वाली पार्टी बरें भारत को जलाने वाली पार्टी बरें कितें तरी करपाक लागून वयर बसला पळय हेड ऑफ द फॅमिली तेणें सगळी हांकां रीत घालपाक दिवंक जाय. आतां तुका खबर ना ब्रुजभूषणाक लागून पोस्को सुद्दां भायर मारलो तो तेंचे आमदार तेंचे अध्यक्ष बिध्यक्ष आहा ते ओपन गाडयेनसून देंवन आपल्याक जाय जाय ते कितें करता ते घाणेरडेपणा हांकां कितें आहा हांकां लोकांनीच संवय करून दिल्या लोकांनी हांकां संवय करून दिल्या आनी असल्यांकूच परत हे लोकूच परत हाडपाचे प्रयत्न करतले कित्याक ते सांगता पळय ते आश्वासनां दिता पळय ते नंबर 1 आश्वासनाचे लोकांक दिसता म्हणजे लोकांक ह्यो सगळ्यो गजाली जाय म्हणून हे अशें चल्लेलें आसा न्हू. पार्टीचें कांय ना पार्टीचें हांव अजिबात ना हें करिना कित्याक पार्टी आपल्या परीन आपूण काम करतात लोकांक अक्कल आसूंक जाय लोकांक अक्कल आसूंक जाय. आमचो आमदार कसो आसूंक जाय आमचो मिनिस्टर कसो आसूंक जाय आमचो चेअरपर्सन कसो आसूंक जाय आमचो लिडर कसो आसूंक जाय अशें म्हणून एका वेळार तुका सांगता तो अध्यक्ष आतां पळय जाला तेका मनोहर पर्रीकारान म्हटलेलें कितें गड आला पण सिंह गेला म्हणून अशें वाक्य उलोवपाक खरें म्हणून जाल्यार मेळपाक जाय. हे कसले चोरांक आनी सगळे खतखती हाडून भरल्या म्हणून हे अशें पाड पडला.